कलंगूट संदीप सालियान खून प्रकरणात आरोपी अक्षता M.K. हाका म्हापसा JMFC न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त फरमायल्या। या न्यायालयाच्या आदेशाक लागून पुलिसांक ह्या प्रकरणाची चौकशी चालू दवरपाक मेळटली आणि चालू चौकशेचो एक भाग म्हूण तिची चौकशी करपाक मेळटली। उडुपी व्यावसायिक हाच्या मरणा फाटल्यान आशिल्ली काणी म्हळ्यार एके बायलेन त्या व्यावसायिकाकडेन इश्टागत केली। ताका हॉटेलाच्या रूमात व्हेलो, ताच्या ड्रिंकात न्हिदपाच्यो गोळयो घातल्यो। त्या उपरांत गोल्ड चेन चोरली आणि गोंयांतल्यान पळून गेली। ही दरोडेखोरी खुनात रूपांतरीत जाल्ल्याचे पुलिसांचे म्हणणे आसा। पूण त्या नितळ काणये खाला अनुत्तरित प्रश्नांचो एक साठो तयार जाला। आता आरोपीक JMFC न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त फरमायल्या। खुणा भोवतणची परिस्थिती सोदून काडपा खातीर अधिकारी अजूनही अधिक माहितीचो सोद घेतात। She's been produced today. There was initially a remand of 5 days that was granted. A further remand of another 5 days has been granted. We had opposed the custody for a simple reason that initially the recovery has already occurred within the first 5 days. There is no need of further custody. That was our case before this court. Now the fact that the viscera or the report from CFSL that is awaited can't be a ground for further custody in this matter. That was our contention before the court. But the court, since it is a serious and a grave matter, they have already the court is more inclined to grant further custody of 5 days. Okay. So from our side, that the recovery is already complete. Whatever CCTV footages, the hotel registers, whatever was available has been seized by the police. So there nothing remains further. There is no ground further for my police custody as such. What was the cause of death of Sandeep Salan? That is still not ascertained. For that, the viscera will be required. So what is the exact role of the accused in this case? As per their allegation, it is me who has administered him the drug. But till now, they have not been able to name the drug. They do not know whether there is any prescription in that regard, whether the accused was already taking any kind of pills. So all these aspects will surface only when the viscera report will The be. accused has already confessed the distinct crime. Whatever you say before the police is any which way is not admissible. So there is nothing of that sort. There is no confession in this regard. So 5 days PC. So the Further 5 days PCO is granted. सो विसरा रिपोर्ट अजूनही येदल्लो दवरिल्लो आसा आनी पुलिसांनी खंयच्या विशयाचेर मर्डर सेक्शन लायिल्लें आसा? That's what. That is our exact argument before this court, because unless you are very sure as to what is the cause of death, you can't apply murder. It should have been maximum culpable homicide, not amounting to murder. So that we have pointed out to the court, but either ways culpable homicide is also a grave offense, so that's why the court has granted 5 days of custody as an opportunity to the police to do whatever investigation is required. We are fully cooperating, and that's the reason we are okay with this, because they have any which ways not delayed with any kind of an investigation. They have done a fair job until now. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर। फोंडा दुर्गा भाटांतल्या थळाव्यांनी मुखेलमंत्र्याक मेळून तांचे कडेन वाठारांत परिणाम जाल्ल्या उदकाच्या खर उणावाचेर भर दिवन निवेदन सादर केले। तशेंच बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ली गटर समस्या सयत जायते नागरी प्रस्नय ताणें मांडले आनी ताकतिकेन सरकारी हस्तक्षेपाची मागणी थळाव्यांनी केली। उदकाच्या संकश्टा संबंधीत सोमारा PWDचे सहाय्यक अभियंतो काशीनाथ सराफाक हाचे पयलीं घेराव घातिल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगले। हो प्रस्न सुटावो जातलो अशें अधिकाऱ्यान तांकां आश्वासन दिल्ले, तरी कसलीच कारवाय जावंक ना आनी समस्या चालूच आसा असो आरोप थळाव्यांनी केला। त्या निमित्तान लोकांची भेट घेवप, म्युन्सिपालिटीचे आणि पंचायतीचे वेरियस इश्यूज रिजॉल्व करप, ह्या निमित्तान आज फोंड्या मतदारसंघाक विजीट दिवपा खातीर हांव मुद्दाम म्हणून हांगासर आयिल्लो। म्हज्या बरोबर आमच्या राजीव कला मंदिराचे अध्यक्ष बाब रितेश, कावन्सिलर बाबा पूर्व आनी बाकीचे सगळे कावन्सिलर, सरपंच, अलॉंग वीथ माय गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, कलेक्टर्स आनी बाकीचे सगळे जाण आसा। हांव मॅक्झिमम लोकांचे पळयतालो की उदकाच्यो समस्या मॅक्झिमम फोंड्यान आसा तश्यो। ओके, सिवेजीच्यो समस्या आसा, कारण उदकाचे प्रॉब्लेम हांवें सॉल्व करपाक लायला। सिवेजीचे विशय 6 म्हयन्याच्या भितर ते विशय सुट्टले। बारीक सारीक रस्त्याचे प्रॉब्लेम आसा, तर पावसा खातीर उरल्या, पण ऑक्टोबराच्या उपरांत ते रिजॉल्व जातले। म्हाका दिसता म्हज्या घराची एप्लिकेशनां बरेच जाण घेवन आयले, जे कोमुनिदाद आनी हेंचे कडेन आसलेले इश्यूज, पण हांवें कलेक्टर आनी बाकीचे सगळे जाणांक इन्स्ट्रक्शन दिल्या, ताज्या प्रमाणे ते रिजॉल्व जातले।
फोंड्या मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांतले मॅक्झिमम प्रॉब्लेम फुडल्या आतां 6 म्हयन्याच्या भितर तेजो प्रायोरिटी म्हणून हांव पर्सनली लक्ष घालून सगळ्या जाणांचें सोडोवपाचें हें थारायलां. हांव टायम टू टायम मेळटा म्हाका जसो टायम मेळटा तसो विजीट करून सगळ्या लोकांक पर्सनली हांगासर मेळपाची वेवस्था हांव करतलो जेणे करून लोकांचे प्रॉब्लेम सोडयतलो. आयडिया हॉस्पिटल अपग्रेड करपाचें आसा आयडिया हॉस्पिटलाक आमी प्रॉमीस केला त्या प्रमाणे तांचे प्रॉब्लेम्स आयडिया हॉस्पिटलाचेर एकदा रिव्यू मिटींग घेवन हांव ते रिजॉल्व करता. आमी 15 वर्सां जालीं हांगा रावता, 15-16 चड जालीं, पूण आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम केन्नाच जावंक नासलो. सारको म्हटल्यार आतां 1.5 म्हयनो जालो आमकां उदकाचो इरेग्युलर उदक येता आनी इसाल्यार ते सांगता शॉर्टेज उदक ना म्हणटा. पूण फोंड्यानूच आमी आमचे सगळे फॅमिलीक विचारता, जावेक विचारता, जावं म्हणटा शांतीनगरान उदक आसा, फ्रेंडा विचारल्यार फ्रेंडा म्हणटा उदक आसा, पूण हांगा उदक ना. तें दिवपाक आमी तें एक जालो आमचो. दुसरो म्हणजे आमचो गटर. आमचे ह्या एरियेन आमकां हें लागता न्ही पंचायती, सो ती आमची 2 वर्सांनी जाली दिसता म्हाका ती गटारां ओपन करूंक ना. आनी मेन कॉज म्हाका लागता तें एक बंद जाला आनी असो फ्लो येता, तो फ्लो येवन म्हाज्या आंगणान पडटा. आम्ही एक 15-20 दिवसा पयलीं एक डेलिगेशन आमचे वायस प्रेसिडेंट युवा मोर्चाचे रविराज बांदोडकर हे घेऊन मुख्यमंत्र्याकडे आणि आमचे अध्यक्ष दामूबाई यांच्याकडे घेऊन गेले आणि ते लॉ कॉलेजीचो जो इशू आसलो की तांकां फायनल इयराक वचपाक जे प्रमोशन मेळपाक तांकां बॅकलॉग्स जो विशय आसलो तो कोविडान कितें जातालें की इरेग्युलर कॉलेजीस आसल्या इरेग्युलर लेक्चर्स आसल्या कारणान मास प्रमोशन जातालें. सो तांकां एक रिलॅक्सेशन जाय आशिल्लें. आतां ते युनिवर्सिटीन रिलॅक्सेशनाचो आयजूच सर्क्युलर काडला की 5 पेपर मेरेन जर कोणाचे आसा जाल्यार ते फायनल इयराक बसपाक शकता म्हणून. आमी सगळे जॉईन म्हणून आयले. आमकां हांगा सिवेजीचो आतां खुबसो प्रॉब्लेम आसा, इशू आसा आणि लास्ट टायम CM सराची आमच्या कडेन एक मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी CM सराक एक एप्लिकेशन दिल्लें की प्रभुनगर वाठारान हो खूब प्रॉब्लेम आसा, हेच्या खातीर एक सोल्युशन दियात आमकां म्हणून. जशें आमचे आतां हे ओल्ड सोसायटी आसा तेका लागून आमकां हांगा खूब सिवेजीचो प्रॉब्लेम जाता. मागीर आमच्या पंचाण आनी आमच्या अपूर्व दळवी सरांनी आमकां खूब हेल्प केली ह्या तुमची सिवेज पायपलायन ना पायपलायन घातलेली आपण कनेक्टेड काय ना, फक्त आता सध्या जे ओल्ड जे आमचे हे आसा संपिंग आणि त्याच्यावरच आमचे चालले आसा सगळे आसा. सो आता सीएम किती एश्युरन्स दिला? CM सरान आता मागीर सिवेजीचे डिपार्टमेंटाचे जे कोण आसा सगळे ऑफिसर आसा तांकां आपयले आणि एक 6 म्हयन्याची एक कितें तरी तुमकां एक सोल्युशन काडून दिता म्हणून आमकां एक एश्युरन्स दिलो आता CM सरान. बसयतले अशें विदीन 5, 4, 5 months, 6 months अशें सांगला त्यांनी. दोस जे आसा न्ही तो टँकर धाडून ते आमचे एरियाचे सेप्टीक टँक क्लीन करून दिले. आमकां दुर्गामात टायम रावता तें उदक येना. पयलीं उदक भरपूर येतालें. हे 8-15 दीस जाले असो प्रॉब्लेम आसा, उदक प्रेशरूच ना उदकाचो. आनी आमचे वयर पळय तळे आमी कोण रावता तांकां कोणें उदकूच ना. 2-2 म्हयने जाले उदकूच येना. सो पयर आमी गेल्ले मेळपाक तें आपूण प्रॉब्लेम सॉल्व करता. पूण येता उदक प्रेशराचेर येना उदक. आतां CMा मेळ्ळे. CMा सगळ्यान प्रॉब्लेम सांगलो. CMान तांचो कोण हेड आहा ताका सांगलां की शेनवारा यो पळय तूं कितें प्रॉब्लेम आसतो ते हांगा फोंड्यात उदकाचो प्रॉब्लेम कित्याक आसा. CMन एश्युरन्स दिला की 8 दिसां भितर आपूण सॉल्व करून घेता म्हणून. कारण हांगा कशें आसा उदक मेळना आनी उदकाक फोर्स ना. आनी एक फावटी उदक रातचें येता 2 बीन, सकाळी 6 वता, 4 तासान कोण उठून हें करता आनी सगळीं वर्कींग वुमन्स आसा तांकां त्रास जाता न्ही. सकाळी काम करता, रातचे 2 उठा उदक व्हरा परत काम करता. माझे प्रभाकर यशवंत चव्हाण खंयचो? कोंडा तळे घरा. माझे त्या घरात साधारण 40-50-60 वर्सां जाली घर बांदलें. त्या घरा आमकां पयलीं रवी नायकान आमकां लायन घालून दिल्ली. त्यो 4 घरांक 50-60 वर्सां पयलीं. त्या लायनीचेर आतां कमीत कमी तुका 500-1000च्या वर लायन जाल्ली आनी आमकां तो उदक अजिबात येना. तेतून आतां काल एक लायन फोडून मदीं शॉर्टकट लायन फोडून दुसऱ्या लायनीक दिला. आमकां अजिबात एक थेंब पाणी येना. राती 2 उठून आमकां 1 लिटराचे बॅरल साधारण 2-3 वरांसान एक बॅरल भरना. आतां आपूण जागरा नांवान गेला डोळे म्हाजे घरांत. पयर तुमी ढगां गेले न्ही, पयर ढगां गेले न्ही, मागीर काय कितें जालें? सांगला साहेबाक विचारला कित्याक प्रॉब्लेम जालो तो आपल्या फाल्यां कळोवंक जाय. आनी ते सोद चौकशी खंय पायप चोकत जाला, खंय फुटला, कितें जालें आतां त्याच आजच्या चौकशी करावं ना. ए सराफान सांगलें की उदक रोखडें दिता म्हणून. दिता मागीर टाकी बरी म्हणून नाही तर आमी बांय उसपलो ह्या करूया. आतां बांय उदकाची परिस्थिती उरली. उदक येवना तुमकां आतां? अजिबात नाही. म्हयनो जालो एक थेंब. हांगा ढगां वचून काय फायदो ना? काय फायदो जावंक ना. सगळें पावसाचें उदक न्हांवन येयला. बरें गोश्ट सांग, पावसाचें उदक न्हांयलां. आनी कितें सांगपाचें आतां मी म्हातारो मनीस म्हाका 80 वर्सां सोंपत दिली आतां आनी हांव कितें करूं? गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.
ऑल गोवा कर प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशनान आपलो 34वो थापणूक दीस मनयलो आणि वांगडी वेवसायीक एकठांय येवन हो दीस मनोवपाक जमले. हे कार्यावळींत गोंयांतल्या कर वेवसायांत संघटनेचें योगदान उजवाडाक आयला आनी बदलत्या कर कायदे आनी नेमांक पावल दवरपाचें म्हत्व सांगलें. हे कार्यावळींत वरिश्ठ वांगडी आशिल्ले. तांणी फाटल्या 34 वर्सांत वेवसायीक उत्कृश्टायेक चालना दिवपाक आनी राज्यभरांतल्या कर वेवसायिकांक आदार दिवपाक संघटनेची भुमिका मान्य केली. कर कायदे विकसीत जावपी आनी कर प्रशासनान डिजिटल प्रणालींचो वापर हांचे नदरेन सतत शिकपाची आनी जागृताय करपाची गरज आशिल्ल्याचेर वक्त्यांनी भर दिलो. तशेंच करदात्यांक दर्जेदार सेवा दितना वेवसायिकांक नैतीक मानक पाळपाक प्रोत्साहन दिलें. Today, on this day of 34th Foundation Day of AGDPA, we have conducted a sort of seminar, felicitation of the senior members, felicitation of the newly passed ICTPI Chartered Tax Practitioners, and 2 awards of our fellow members who have just cleared their Chartered Accountants examinations. We are happy that the AGDPA is growing in a speed which was planned by our erstwhile teams, AGDPA teams, and following those particular programs, we are in a good tone. That's what we can say. Organization is growing. It is growing qualitatively, size-wise, and literally covering and bringing all the tax practitioners in Goa under one single room, that is All Goa Tax Practitioners Association. We are also happy that we are getting connected to Institute of Chartered Tax Practitioners India, ICTPI, and regularly have been conducting seminars on taxation, getting opinions of different tax practitioners, chartered accountants, tax authorities. Today itself, we'll be honoring our few members, senior members, including Mr. Santosh Prabhu Dharavadkar and another Mr. Sangamkar, senior members, at the hands of Sri Sanket Deshmukh, IRS, Joint Commissioner Income Tax. The answer is clear, yes. Because it is not, you can also know this, na? The wordings are what? The wordings are not the owning the house, it is the investment in the residential house. So the investment is done, yes or no? The answer is yes. So therefore you are completely fulfilling the condition, there should not be any doubt in this. Can there be an investment without owning the things? Can there be, so in his case there is an investment without owning the thing. He has only acquired the right in the property. Will you call it an investment without owning the things? Now it is an investment which is ultimately going to culminate into the proper acquisition of the house. So that his agreement to sell has to ultimately get into acquisition of the house over a period of time. If he cancels the agreement to sell, then his original claim itself is false. This because what is investment is not different. Investment in house is there, na? The word used are investment in a residential house. So it is It's not ownership of the residence. No, it is not the ownership of the residential house. That is what I am saying. Investment in residential house. So you have invested. You have some of that will not be a problem. So there is typical case law, if I remember it right. Section 45(5) आपण काय म्हणतो की सॉरी आपण हे करतो की 3 वर्षामध्ये मला मी प्रॉपर्टी विकलेली आणि 3 वर्षामध्ये मला आय हॅव टू इन्व्हेस्ट इन 3 years, राईट? But in the development agreement itself, the developer says that the building will be completed in 4 years. The building will be completed. He binds himself to give you the possession of the flat, which you are going to get in the redevelopment in 4 years. So that itself is back. Then your claim will be rejected. Because you are agreeing to taking the possession in the beginning itself within 4 years. Direct value and the 10% leverage, that everything stands retained in the Income Tax Act 2025. It is now section 78 versus section 56. And
where the fair value of consideration or the actual consideration is not ascertainable, then the fair value of the asset transfer, that concept is in there in section 50D. Now it is now section 80. So now here we are. I am going to deal with some important aspect of the concept of transfer little in detail. Just my attempt is to get this section with all of you to be familiarized. That is the main intent. So we understand the entire mechanism of capital gain, and that is how we proceed. Any profits and gain arising from the transfer of a capital asset, we saw this profits and gains, transfer and capital asset. These three aspects. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर.